जागा जी असलेली दारगळची ही नॅशनल गेमी खातीर असलेली. नॅशनल गेमी खातीर रेजिडेन्स करपाक आनी फूल नगरी करपाक, स्पोर्ट्स नगरी करपाक ती जागा एक्वायर केली आनी तेजे खातीर आमकां नॅशनल गेम्स मेळ्ळ्यो. मागीर मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो आनी तेणें आख्खे गोंयभर ही नॅशनल गेम येयल्यो आनी ही जागा तशीच उरली, पण एक्वायर आमी केल्ली. सगळें आसतना एक्वायर आमी केली आनी तेजे खातीर आमचे कडेन 9 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दारगळची आमच्या कडेन. आनी ही जागा जी आहा तेजे भितर सहकार्य करपी आमचे VM प्रभुदेसाय जे तेजे भाटकार तेंचे जे जाग्याचेर जे आसलेले ती जागा उरल्या उपरांत तेजेर एक आयुष हॉस्पिटल आयलें. कमीत कमी 1 लाखा वयर ती जागा थंय तांकां मेळ्ळी. तसोच रवींद्र भवना खातीर आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा तांकां एक्वायर केली. आनी हो क्रिकेट स्टेडियम जो नॅशनल लेवल, कारण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचे जे प्रोजेक्ट हांगासर येतात आमचे दारगळ हांगा प्रगती केदी व्हडली आहा ती पळयात तुमी. जो इंटरनॅशनल लेवलाचे एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणटा तो स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियम, जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसात. आनी तो स्टेडियम करपा खातीर, क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय. आनी GCA जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर, आनी मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो दारगळ येवचो म्हणून. आनी आमचो तेंको आसलेलो, आमच्या पंचायतीचो तेंको आसलेलो आनी तेजे खातीर तेंचे संबंद आमचे संबंद बरे आसलेले. क्रिकेट जो एसोसिएशन आहा ते क्रिकेट गोवा एसोसिएशन आहा आनी त्या संबंदाचेर आमी ही जागा तांकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी दिवपाची केली. कॅबिनेटान पास केलें, तांकां हँडओव्हर केलो आनी पंचायतींतल्यान सगळे प्रोसिजर पास केले. तेन्ना सरपंच म्हाका दिसता अर्जुन जो आतांचो ताणें सगळे फॉर्मेलिटी सगळे करून तांकां दिले ताब्यांत. तेंच्या आमचे कंस्ट्रक्शन लायसन बिसन सगळें फावंडेशन घालपाचें आहा. तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून आनी तें तशेंच उरलें आनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली कोणाची JCAची आनी तें तशेंच पेंडींग उरलें. मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपाक लागली. सो आमकां हेजेर सामको विरोध आहा. आमकां दारगळच हो स्टेडियम जाल्लो जाय. आमची फूल दारगळ पंचायत आनी तशें दारगळ एरिया डेव्हलप जाली जाय, फुडें सरली जाय, तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या वयर सरलेली जाय. आनी पंचायती भितरल्यान जशें पर्टेकाराक बी सांगता तशें पंचायती भितरल्यान दारगळ लोकांक पयलो एम्प्लॉयमेंट मेळटा. आनी ह्या आदाराचेर आमी तांकां ही जागा दिल्ली. ही क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक जागा आमी त्या आदाराचेर आनी तेंच्यांनी एग्रीड केलें. पंचायत लेवलाचेर एफिडेविटी दिली की एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलो मेळटा. मागीर हेंचें कितें जालें तें कांय कळना आनी तेजे भितर आतां पळोवपाक गेल्यार तें खंय पावलां तें खबर ना. म्हणून आमचो डिमांड आहा की जशी आमी ह्या क्रिकेट एसोसिएशनाचेर विस्वास केलो आनी आमी कॅबिनेटान पास केलें अख्खे पंचायती लेवलाचेर आनी येदी व्हडली जागा 2 लाख स्क्वेअर मिटर आमी हांकां दिवपाची केली आनी दिली. पण आजून तेंचो आमचो क्रिकेटाचो स्टेडियम जायना. इंटरनॅशनल लेवलाचो क्रिकेट स्टेडियम मागलो तो जायना. आजून कित्याक जायना? का आमकां हेंच्यांनी फसयले ती जागा घेवन की ही जागा आनी कित्याक यूज करताले ते. आमी हे तेजे भितर दिवपाची आमची तयारी ना. आमकां थंय क्रिकेट स्टेडियमूच जाल्लो जावो आनी तो अर्जंट जाता तितलो बेगीन. आनी तेंच्यांनी हे JCAन हे ठराव घेवचो आनी हेजे भितरल्यान आमकां कितें तें डिसिजन घेवचें हें. आनी हांव चीफ मिनिस्टराक अपील करता की तेणें हेजे भितर लक्ष घालचें जाता तितलें आनी हो स्टेडियम आमकां दारगळ वासियांक आनी आमचो क्रिकेट अख्ख्या गोंयांनी अख्खे नॅशनल आनी वर्ल्डा भितर पावपाक जाय आमचें नांव दारगळचो स्टेडियम म्हणून. आनी तो स्टेडियम आमचो क्रिकेट स्टेडियम थंय जावपाक जाय. हे आमचो डिमांडा खातीर आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. नाजाल्यार आमी हेज्या बद्दल आवाज उडयतले, तेंचेर जाता तितलो प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे इशू आमकां घेवपाक कित्याक पडलो? कारण हांगाचो जो आमदार आहा आल्लेकर हेजे भितर लक्ष घालता आनी हे प्रोजेक्ट तशेंच उरला. आयुष हॉस्पिटल जालें म्हाज्या टायमाक फावंडेशन घातलेलें. दुसरें रवींद्र भवन आजून कांय जावना. तेंच्यानी कांय लोकांनी मांद्र्या भितर सिलेक्ट केल्ल्यो जागा खंय तरी. आमी म्हणटात थंय केल्या सुद्दां ते
पेडणे तालुक्याचे सारखे मिडल भाग आहा थंय सुद्दां जालो ना आमचे कांय प्रॉब्लेम ना पण जावपाक जाय नाला ही ऑलरेडी जागा आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर त्यांच्या हातान दिल्या आणि ही जागा आमी ऑलरेडी रवींद्र भवना खातीर आमी आर्ट्स एंड कल्चराक पोजिशन दिल्लें आहा तांकां ही जागा भितर हें दिल्ली आहा सारकी तेंच्या ताब्यान आहा केन्नाय तेंचेर फावंडेशन घालपाक जाता तें दिल्लें आहा पण हे रवींद्र भवन आनी हो क्रिकेट स्टेडियम म्हणून हेंचे कसलेंच लक्ष ना ह्या आमदाराचे एसएलबीन कसलोच आवाज ना हे दुःख दिसता आज धारगळ वाले जे आहात आमचे धारगळ आणि पेडणे तालुका हे ओपन माइंडेड आहा ओपन हार्टेड आहा अरे येदी व्हडली जागा कोण दिवू शकता आज एअरपोर्टाक जागा दिली आमच्या ह्या ग्राउंडा खातीर जागा दिली स्टेडियमा खातीर आमच्याच लोकांनी दिला कारण हो धारगळ मतदारसंघ नंबर 1 गोंयचो जावचो ह्या दृष्टिकोनान आमचो विचार आसलेलो आणि त्या दृष्टिकोनान आमी हो पावल मारलेलो हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितलो बेगीन आमचो क्रिकेट स्टेडियम हांगा उबो जावचो आणि ताणें तेजे भितर लक्ष घालचें नाल्यार तेंचे पोजिशन तरी घेवचें नाल्यार तेंकां स्ट्रेट सांगचें की जाता तितलो बेगीन तुमी घाला कारण तेंचें काम आसा फावंडेशन घालपाचें काम स्टार्ट करपाचें स्टेडियम तुम्ही म्हणतात न्ही आम्ही ऐकला त्याप्रमाणे न्यूज पेपरार येयला आणि ती बिचोली मतदारसंघातल्या काय आणि खंय तरी ह्या मयेक बी तसं वचपाचें आहा म्हणून हांव भायर सरला न्ही म्हणून आमचे हे सगळे लिडर भायर सरले न्ही की त्या जागेचेरच स्टेडियम जावपाक जाय म्हणून आमी घेतला त्या दिला त्या सरकारान तुमी आहात भाजपान तुमी आहात आणि तुमकां तोच आमचो आतां अपील आहा न्ही तेका भाजपा थ्रू आमचे चीफ मिनिस्टर अपील आहा की आतां तुमी हो दियात नाल्यार आमकां दिसेन फसयल्या भशेन जातलें आणि ती आमी ताकद दवरल्या करून घेवपाचें नाल्यार आमी रस्त्यार येतले सारकें खरं म्हटल्यार फाटल्या 5 वर्सांक हो विशय नेटान वचोंक जाय आसलो ज्या आमकां सद्या शेतकऱ्यां कडल्यान ही जमीन स्टेडियमा खातीर घेतली घेतानाय आमी लोकां कडल्यान खूब उलोवन घेतले त्या वेळाचेर सुद्दां स्पोर्ट्साची आमचे जॉब मेळटले आनी कितें आसले थंय काम मेळटले ह्या खातीर मेळटले पूण सरकार आतां घेता जमीन आनी 15-15 वर्सां दवरता तुमचे कडेन जायना जाल्यार शेतकऱ्यांक तरी रिटर्न दिया तुम्ही जर ते गव्हर्नमेंट जर सक्षम ना की स्टेडियम बांदपाक हे करपाक जाल्यार आमची जी शेतकऱ्यांची जमीन आहा ती तरी रिटर्न दिया करून शेतां तांकां तुम्ही घेतल्यात पडींग दवरल्यात आज कितलीशीच जमीन आमी आमच्या हेका गेले आज ज्या वेळाचेर तुम्ही जमीन घेतली ज्या वेळाचेर त्या भुरग्यांक जेंकां आश्वासन दिल्लें तुमकां जॉब मेळटले आज ते भुरगे तेंची ओव्हर एज जायत गेल्ली आसा आतां फुडें पिढी येतली तुम्ही आज सुरू केले जाल्यार केन्ना करतले खरेंच आमकां स्टेडियमाची गरज आसा आमचे सावळवाड्याचो सुद्दां जो ल्हान स्टेडियम आसलो तो सुद्दां तुम्ही मदींच काडल्यात आनी भुरगे जेन्ना प्रॅक्टीस करताले फुडें भुरगे जेन्ना फुडें सरताले त्या वेळाचेर तुम्ही एअरपोर्टाचेर ते मिलिटरीचे हाडून दवरले आनी हो सुद्दां तुम्ही जो स्टेडियम जावपाक जाय आसलो तो जावना खरें म्हणल्यार आमदारांक ताचेर बेगीन आसा प्रवीण आर्लेकर हाचेरूय केन्ना विशय काडिना कितें झगडटा असो दिसना निदान आपल्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन तो विषय मांडटा अशें केन्ना दिसना की फाटल्यान लोकांनी ते करून घेवपाक जाय जर तेंच्यांनी करून घेतलें जाल्यार आज सराक बाबू आसोकराक विशय काडपाची गरज नासली की